सर आजच्या वर्ल्ड ट्रायबल डेच्या फंक्शनाक तुम्ही एज अ प्रेसिडेंट चीफ गेस्ट म्हणून कितें आज दिसता? आमचे SCSC कमिशनान वर्ल्ड ट्रायबल डेच्या निमित्तान क्विज कॉम्पिटिशन अशा प्रकारचे एक कार्यक्रम आयोजीत केल्लो आणि हांव त्या कार्यक्रमाक चीफ गेस्ट आशिल्लो. बिकॉज सगळ्यांत पयलीं हांव जागतीक ट्रायबल डेच्यो सगळ्या म्हणजे गोंयकारांक किंवा देशभरांतले आमचे जे आदिवासी बांदव आसात तांकां सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता की हो दीस 9 ऑगस्ट हो दीस सबंद जगभर आदिवासी दीस जो इंडिजिनियस जे आमचे मूळ निवासी आसा हाचो दीस म्हणून मनयलो वता. म्हाका दिसता हो दीस मनयता आसतना एक आमी गांभिर्यान विचार करपाची गरज आसा. म्हणजे जो मूळ निवासी जो भुमिपुत्र आसा ताजे कडेन परंपरागत जें ज्ञान आशिल्लें म्हणजे ते वैजकी क्षेत्रांत आसूं दी, एग्रिकल्चर क्षेत्रांत आसूं दी, सामाजीक क्षेत्रांत आसूं दी, सांस्कृतीक क्षेत्रांतलें ज्ञान आसा हें कितल्याशाच पिढ्यांनी पिढी जें आसा न्ही हें ज्ञान जें आसा न्ही की एका जनरेशनांतल्यान दुसऱ्या जनरेशना कडेन येत आयलें आसा. आनी आज सुद्दां म्हाका दिसता त्या ज्ञाना संदर्भांत आमी सखोल अभ्यास करपाची आवश्यकता आसा. आनी होच विचार की देशभरांतले जगभरांतले जे विद्वान लोक आसा ह्या लोकांनी ह्या विशयाची गंभीर लक्षां केल्लें आसा. आनी हांव अशें म्हणन की आजच्या दिसा निमित्तान की म्हणून ह्या जी परंपरागत जे ज्ञान आसा की ताजी जर व्हॅल्युडेशन आमी सारके पद्दतीन करपाक शकलो हाची सांगड आनी तें ज्ञान जर करपाक शकल्यात न्ही जाल्यार म्हाका दिसता ह्या विशया मध्ये एक जबरदस्त मोठी ताकद आसा. आनी ती ताकद मेळोवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान की आज शिक्षण क्षेत्र आज एज्युकेशन डिपार्टमेंटचे डायरेक्टर आशिल्ले आनी ती सांगड आमी घालपाक शकले जर जायत खूप मोठे विकासाच्या दृश्टिकोनाच्या आज आमचे माननीय मुख्यमंत्री ते स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटात. आमच्या देशाचे स्वयंपूर्ण आमच्या देशाची कल्पना करतात. आणि हे पारंपारीक ज्ञान मनीसपण गांवपण आणि एकामेकाक जगोवपाची एक आमची खूप मोठी परंपरा आसा ती ट्रायबलामध्ये आदिवासीमध्ये मूळ निवासीमध्ये आशिल्ली की त्यो अशे बरे गुण जे आसा बरे संस्कार आसा बरे परंपरा आसा त्यो घेवन वचपाक जाय. आनी त्यामुळे परत एकदां म्हाका दिसता होच विचार धरून आमच्या गोंय सरकार आमचे कमिशन जे आसा काम करत आसा की ताणें अशाच नेटान काम करत रावचें आनी जेणे करून की हें ज्ञान म्हणजे आदिवासीचे मूळ निवासीचे अशे बरे गुण आसा त्या समाजामध्ये पावपाचें म्हणजे काम करचें अशें परत एकदां तांकां असो विचार. सर आजच्या दिसा क्विज कॉम्पिटिशन स्टुडंट्स पार्टिसिपेट जाले. म्हाका तुमकां विचारपाचें सर कॉम्पिटिटीव एग्जामीक लागून प्रिपेर जावपा लागून तुमच्या कडच्यान तांकां मॅसेज कितें आसतलो? ना एक गजाल म्हाका दिसता गेली कितलीशींच वर्सां ही कॉम्पिटिशन चलता आनी तातूंतल्यान जो कंटेंट जो आसा की तांकां पयलीं दिता म्हणजे अजुनूय परत हांव स्ट्रक्चर केल्लें आसा की तांकां जर हो थरली कंटेंट जर ताका देशभराचो जगभराचो सारको जर भुरग्यांक दिलो जर जायत न्ही जाल्यार तो एक अभ्यासाचो विशय आणि त्यानंतर फुडें वचून जे आसा न्ही रोजी रोटीचो विशय सुद्दां तो जावंक शकता आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न सर भुरग्यांक अवेरनस प्रोग्राम करपाची गरज आसा म्हणटा तुमी? अवेरनेस ह्या हातूंतल्यान